बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समोर जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्याचं एकवट तुमचे सवे असो. बालका जेजू तई मुझ्या मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो, बालका जेजूक मान करूंक आणि ताचे बेसावा आमच्या कुटुंबाचेर आणि तशेंच आमच्या वावराचेर आम्ही मागोन जोन घेऊंक आम्ही सांगाता जमल्या. बालका जेजून आमच्या जिवितांत आणि तशेंच आमच्या कुटुंबांत जायते बरेपण केल्लें आसा. जे कितें आम्ही मागता ते आमकां मेळटा म्हणल्यार त्याच भावार्थानी पातळेन आज आम्ही हांगा सकड आयल्या. सभार पावटी आमची मागणी भावार्थान आम्ही मागूंक ना. जायते पावटी आम्ही सुकल्या देवा लागी भावार्थान मागूंक. त्या देखून सर आमच्या पातकांचे आम्ही दूख धरया आणि सांगात आम्ही म्हणया, हांव पातके सर्वदार देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो भयण सर्व सांगता मनान चिंतून प्रकार सर वाईट अदर आणि बरे सर हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपवड अपराध. आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पाव. सर्पदेदळांनी सस्नच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे खुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचे जिवीत बऱ्या करण्यानी भरून वसो. हे आम्ही मागता आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव. तुजे समे पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येता आणि राजवड चलयता सस्नच्या सस्नाक. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत दावीद भितर सरलो आणि सरेश्वरा मुखार बसलो. ताणें म्हणले, सरेश्वरा म्हज्या दनिया, तुवें म्हाका हांगा पर्यंत हाडूंक हांव कोण आनी म्हजे घरान कसले? तरी सरेश्वरा देवा, हे लेगून तुका कांयच न्हय म्हूण दिसले. तुवें तुज्या सेवकाच्या घराण्याच्या फुडारा विशीं बसवणें केलाय. सरेश्वरा देवा, हे तूं एका मनशाक कळीत करताय. इज्रायल तुजे पर्जा सस्नाक तुजी काशा पर्ज म्हूण तुवें थारायलाय आनी तूं सरेश्वरा ताचो देव जालाय. तर सरेश्वरा देवा, तुज्या सेवाका आनी ताच्या घराण्या विशीं केल्ली बसावणी सदां स्थिर सांबाळ आनी तुवें सांगलाय तशें कर. तेन्ना तुजें नांव सदां कालवर्ते जातलें आनी मनीस म्हणटले, दळबारांचो सर्वेस्पोर इज्रायलाचो देव आनी तुज्या सेवाका दाविदाचे घराणे तुजे मुखार तिरवतले. दळबारांच्या सर्वेस्पोरा इज्रायलाच्या देवा, तुवें तुज्या सेवाकाक हे उगडापे करून म्हळाय, हांव तुका हे घर बांदतलो. देखून तुजो सेवाक तुका हे प्रार्थना करूंक दय दिता. सरेश्वरा म्हज्या दनिया, तूं म्हजो देव आनी तुजी उतरां करी. तुवें तुज्या सेवकाक ही उद्दार बसवणी केल्याय.
देखून ताईन तुझ्या सेवकाच्या घराण्याचेर आशीर्वाद घाल आणि असे ते सदांक काल तुझे मुखातीर रावो कित्याक तूं सरस्पुरा म्हज्या देवा उलयलाय आणि तुझ्या आशीर्वादान ते सस्नाक आशीर्वाद जातले देवाचे उतर हे ख्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका येसूया आणि उपरांत जेजू तांकां सांगे लागलो दिवो हाडसो कळशे पंदा वा काठये पंदा दवरूंक वे तो हाडन दिवपणेर दवरचो न्हय वे कित्याक लिपोवन आसतलें कितेंच परगड जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळल्लें उजवाडाक आयल्या खरीत रावचें ना आयकूंक कान आसात तो आयकूं आनी ही तो तांकां सांगे लागलो तुमी आयकतात ते कितें म्हणलें सत्रायेन वरया खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापान दितलो आनी सरस तो दितलो जाचे जाशे लागीं आसा ताका सडीत दितले आनी जशें लागीं ना ताचे लागीं आसतलें इल्लें काडन व्हरतलें देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त कितलें बरें मागणें तितलें बरें जिवीत कितलें बरें जिवीत
तितले बरे मागणे बालका जेजूतई मुझा मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो एक दीस एकलो तरणाटो मुझे सरशी येवन म्हणालो फादर देव मगल्ले दितागे देव मगल्ले दितागे हांवें म्हळें वय रे बाबा देव मगल्ले आमकां दिता तर फादर सांगा म्हाका हांव इतलें मागणें करतां इतलो आंगोण हांव करतां तेंच करतां रजार करतां सक्कड हांव करतां फादर कित्याक देव म्हजें मागणें आयकना कित्याक म्हाका मागल्लें मेळना कित्याक देव म्हजे रागार आसा गे अशें तो म्हजे लागीं सवाल करून बेजारायेन गळगळ्यान रडलो म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो आज हेंच सवाल आमच्या सबारांचे जावंक पुरो कित्याक देव म्हाका मागल्लें दिना कित्याक देव म्हजें मागणें आयकना आनी एका क्वेश्चन मागणें आमकां गरजेचें गे म्हणलें एक सवाल आमचे लेगीत सक्कड आसा आस्तबदीक आसा ग्रेस्त काय आसा दादोस काय आसा सक्कड आसा जाल्यार मागणें आमकां कित्याक जाय मागणें आमकां गरजेचें गे म्हणलें एक सवाल म्हणून आमकां मागणें केदळां गरजेचें केदळां फादर मुल्लर्स नातल्यार ए जे डॉक्टरांनी आनी मुखार म्हजे लागीं जायना आय एम व्हेरी सॉरी म्हणटा आसतना आमकां मागणेचें गरज आसा आमकां बिजनेसांत लॉस जाल्ले वेळार आमकां मागणेचें गरज आसा केदळां आमी पथकांत सासपताव दांटून पडताव आमचे लागीं आनीक कांयच करूंक जायना म्हणटा आसतना आमकां तेदळां मागणेचें गरज आसा तेदळां आमकां मागणें जाय एका क्वेश्चन म्हाका मागल्लें मेळटा म्हणली ग्रेस्तकाय आनी एका क्वेश्चन हांवें मागल्लें म्हाका मेळना म्हणली करंदाय आनी थोडे फावटी हांवें कित्याक मागजें म्हणली वडवीकाय म्हाका न्हू ल्हानपणांतावन आमी मागणें करनास आयल्या न्ही गे ल्हानपणांतावन आमी मागणें करनास आयल्या मागणें म्हळ्यार कितें मागणें म्हळ्यार देवा आनी मनशां मदां सुसंबंद मागणें म्हळ्यार देवाच्या इश्टागंधेंत आमी जेवचें मागणें म्हळ्यार देवाच्या मोगांत आमी रावचें अशें मागण्या विशयांत जायतें आमी शिकल्यां आमच्या पुर्वजांतावन आमच्या आवय बापायतावन आमच्या क्लासीच्या दोतोनीच्या क्लासीच्या टिचर्सांतावन आनी तशेंच आमच्या भोंवतणी आनी आमच्या ल्हानपणांतावन आमी मागणें कितें म्हळ्ळें आमकां जाणवाय आसा आनी जायत्या मागण्या विशयांत आमी शिकल्यां पूण आमकां मागणें आमी कितें म्हूण आमी मागचें कोणा पासून आमी मागचें कशें आमी मागचें म्हणलें मात्र आमकां कळयत ना आमी मागणें करता जावंक पुरो जायतें आमी तोंडपाशी मागणें करता भक्तीपणान हा जोड आमी मागता जावंक पुरो पूण आमी कितें म्हूण मागचें कोणा पासून मागचें आनी कशें आमी मागचें म्हणलें मात्र आमकां कळयत ना तातूंत आयच्या पयल्या वचपांत ह्या तिनूय सवालाक जापी आज आमकां पळोवंक मेळटा पळया आयच्या पयल्या वचपांत आमी कितें आयकलें त्या दावीद रायान मागणें करचें आमकां थंय आयकूंक मेळटा पयलें जावन ताणें कितें मागलें पयलें जावन कितें म्हूण ताणें मागणें करचें म्हणलें तो आमकां शिकयता दोन सवालां मुखांत आमकां कळी जाता ताणें तो कितें म्हूण मागोन आसलो देवा मुखार पळया पयलें सवाल तो देवाक विचारता हांव कोण सरस्परा तुजे मुखार येवंक हांव कोण पळया दावीद राय जावचे पयलें तो आदलें जिवीत उडासा करता आनी म्हणटा हांव कोण सरस्परा तुवेंच न्हय गे म्हाका हाडिल्लें तुवेंच न्हय गे म्हाका हांव बकऱ्यांक सोरोन आसलो हांव गवळी जावन आसलो थंयतां तुवें म्हाका विसून काडिल्लो तुवेंच न्हय गे म्हणलें सवाल तो करता हांव कोण सरस्परा तुजे मुखार येवंक आनी दुसरें सवाल तो विचारता म्हजें घराणें कसलें घराणें म्हजें हांव एक दुबळो मनीस हांव एक किरकोळ मनीस हांव एक दडंग न्हय हांव एक सादो मनीस त्या घराण्यांत तावन तुवें म्हाका विसून काडलो न्हय सरस्परा म्हणली दोन सवालां मुखांत आमकां कळी जाता ताचें थंय कलतेपण आसलें
ताचे तई खाऊतेपण असले ताचे तई लानवी काय असली आणि या दोन सवाला मुखांतर आमका कळी जाता दावीद राये किते म्हणून मागता तो खाऊतेपणान मागता तो लानवी कायन तो मागता वचनो आज आमची मागणी पळया सणावा जाऊन आम्ही किते मागता सणावा जाऊन आम्ही जे किते आमका गरजेचे मात्र आम्ही मागता नेगी जे किते आम्ही आमका गरजेचे ते मात्र आम्ही मागता पण मतेवासो वंजेल अध्याय सु वाक्य नऊ जिजू म्हणता तुम्ही मागणे करताना असे म्हणा आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमकां येऊ तुझी खुशी सरगर जाता तशें संवसारांत जाऊ म्हणजे हे आमच्या बापा म्हणले मागणे पुता आणि बापय मध्ये असो संबंद रुता करता पळया आमच्या घरा ल्हान ल्हान भुरगीं आसात न्हय गे ती बापाय कितें म्हणटा डॅडी म्हूण उलो मारतात न्हय गे तशेंच केदार आमी आमच्या बापा मागण्या मुखांतर देवाक उलो मारता तेदाळा बापाय आनी पुता मदो असो तो संबंद रुता जाता आनी तेंच आमकां पळोवंक मेळटा आयच्या पयल्या वचपांत दावीद राय कितें मागता हांव कोण म्हजें घराणें खंयचें त्या सवाला मुखांतर आमकां कळी जाता दावीद रायाक देवा थंय आसलो इतलो मोग त्या सन्निवेशांत आमकां कळी जाता म्हाका न्हू आज आमकां पळया आज आमची मागणी इन्फ्लुएन्शियल जावन पावल्यात न्हय गे इन्फ्लुएन्शियल म्हळ्यार ह्या वर्सा बरें बेळे जाल्यार पयलें बेळे हांव देवाक दिता परिक्षेंत हांव पास जाल्यार हांव चार वाती पेटयतां म्हज्या दुवेक बरी सैरीक आयल्यार हांव कितें करता आंगोवन यो करता म्हणजे न्हू आमची सडावत मागणी इन्फ्लुएन्शियल जावन पावल्यात आनी थोडी पावटी आमी कितें करता देवाक हायजॅक करता देवाक आमी ब्लॅकमेल करता म्हणजे म्हाका मागल्ले मेळनातल्यार हांव मिसाक येना हांव म्हाका मेळनातल्यार हांव कितें करता क्रिस्तांवपण सांगता पितीसपणां करता म्हणजे न्हू आमचें मागणें न्हय देवाक इन्फ्लुएन्स करचें न्हय आमी देवाक हायजॅक करचें देवाक ब्लॅकमेल करचें आमचें मागणें खालतेपणाचें मागणें जावन आसा आमचें मागणें लांबिकायेचें मागणें जावन आसा देवा मुखार आमी अस्कत आनी देवा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवचें आनी हें जावन आसा आमचें मागणें आनी तेंच आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा दावीद राय ताचें खालतेपण तो देवा लागीं उसारता ताचें लांबिकाय तो देवा लागीं उसारता आनी हें जावन आसा कितें म्हूण मागचें आनी दुसरें जावन म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणो कोणा पासत आमी मागचें पळया दावीद राय म्हणटा इज्रायल तुजी पडजा सासनाक तुजी काशा पडजा म्हणून बसयलाय केल्ली बसवणी तीर सांबाळ आनी तुवें सांगलाय तशें कर इज्रायल पडजा देवाची पडजा जावन आसली देवान तांकां बसयले जायतें बरेंपण केल्लें आसा आनी मुखार तूं बरो करताय म्हळ्यार त्याच पातिणेन दावीद राय कितें करता देवा लागीं त्या इज्रायल पडचे खातीर तो मागता पूण हांव म्हज्या मोगाच्या भावनान भिडून दुसऱ्यां पासत मागचें दुसऱ्यां पासत मागचें म्हळ्यार आमचें मागणें देव आयकता म्हूण अर्थ त्या दुखून सबार पावटी आमची मागणी पळया आमची मागणी स्वार्थी मागणी जावन आसात न्हय गे आमी आमचे पासत मात्र मागचें आमच्या कुटुंबा पासत मात्र आमी मागचें थोडे पावटी आमी सांगचें आसा म्हजे पासत आमी मागा तांचे पासत आमी मागता गे थोडे पावटी आमी चिंतचें आसा हांव हें मागून तो बरो जाल्यार हांव हें मागून ताणें परिक्षेंत बरे अंक जोडून घेतल्यार अशी वांकडी चिंता आमच्या मतीन घुस्तात जावंक पुरो पूण म्हज्या मोगाच्या भावनाय भयणीनो केदळां आमी दुसऱ्यां पासत मागता तेदळां आमचें मागणें देव आयकता तेदळां आमचें मागणें देव आयकता आनी तेंच आज आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें दावीद राय कितें करता इज्रायल पडजा खातीर तो देवा लागीं म्हणटा म्हणटा देवा तूं तांकां तुवें बासवणी केलाय ती बासवणी तुवें तीर सांबाळूंक जाय म्हणलें मागण्या द्वारे तो इज्रायल पडजे खातीर मागता आनी तिसऱ्यां जावन म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो कशें आमी मागणें करचें कशें आमी मागणें करचें भावार्थान आमी मागणें करचें पळया दावीद राय कितें म्हणटा आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा हांव मागतां कित्याक तूं सरस्परा म्हज्या देवा उलयलाय आनी तुज्या आशिर्वादान तें सासनाक आशिर्वादीत जातलें म्हणजे हांवें मागलें सक्कर तूं म्हाका दिताय म्हळ्यार पातिणेन आनी बरवशान हांव तुज्या लागीं मागता भावार्थान ताणें मागलें बरवशान ताणें मागलें आनी ताका सक्कड फावो जालें म्हाका न्हू आमी भावार्थान आनी पातिणेन मागल्ले शिवाय आमकां मेळना
आमच्या लागीं सासवा कणा तितलो भावार्थ आमच्या लागीं आसा जावंक पुरो, पूण कुवाळो तितलो दुबाव आमच्या लागीं आसा. सासवा कणा तितलो भावार्थ आमच्या लागीं आसा जावंक पुरो, पूण कुवाळो तितलो दुबाव आमच्या लागीं आसा. म्हाका जेणू आमी मागता आसतना भावार्थान मागजे, नातल्यार आमच्या मागण्यांक प्रतिफळ लाबना. तितलें मात न्हय, आमच्या मागण्याक तिरासणी जायचे, सोसणीकाय जायचे, तेन्ना मात्र आमचें मागणें सफळ जातलें. तें देखून आमी मागया तो सुबाळूक जेजू. आमी मागलें सगळें आमकां दिता म्हळ्यार पातिणेन आनी बरोशान आज आमी हांगा आयल्या बालका जेजू लागीं मागोवंक आयल्या. बेजारायक भोगचें नाका, खंत भोगचें नाका, कित्याक देव आमकां माकल्लें दिता. केदळ आमच्या लागीं भावार्थ आसा गे, केदळ आमच्या लागीं पातिणी आसा गे, धाविदा भशेन आमी जाल्ले करीत आमच्या मागण्याक प्रतिफळ लाबना. तें देखून भावार्थान आमी मागया बालका जेजू लागीं मागया तो सुबाळूक जेजू आमचें मागणें सक्कड आयकोन, जें कितें आमकां गरजेचें तें सक्कड आमकां दिता म्हळ्यार पातिणेन मागोन त्याच बालका जेजूच्या आशिर्वादा आनी मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीन, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सरपदेदार देव बाबाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे, तांचे वरवीं पवित्र जावन सस्नाच्या सुखाक आमी पावू, हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमचे कळसा उबारुया, आमचे सर्वेस्पर ते उबारा. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया, सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदेदार आणि सस्नाच्या देवा, सर काळे आणि सर थंय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी हे तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वट बी बिलकूल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोव मान दितात, तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र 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 बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाचे सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेस परी जेवन जातस तने काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि अंतले पेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी करारचे हे रगत पातकांचे बॉक्सने मेळचाक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत देवा रवतले हे म्हज्या उदासा करात तो सो गुड पर जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उदास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूर आणि रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या उर्वी एकठांय घर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पीठ पौलांच्या गोली बापा आणि सगळ्या राजकीय वर्गा बरोबर तिका प्रीतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणा सुबरो सुदरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकार मरे देवाचे मये सांगाती ती सोपती झुजे बागेवन धर्मदूतां आनी सर खाळी तुका मानवल्यान ते त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवे त्यास जेजू वरवे त्यास जेजू संगता त्यास जेजू होताय पवित्रात्म्याच्या एक पणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडोंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां ये तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळे पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सुरेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडोंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आणि सर आकांतांतले वाटय कित्याक रास वडकी पदवी आणि महिमा तुजी ससनच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थांचेर दिश्ट घाल आणि तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोव्यासो तुमचे सोव्यासो माये मगसो आणि एकवटसो गुर्त जाऊन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी
ही देवाची शिळी संसारचे पाप काढतात. शिळेच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी सुम्या तुमचे बचनचे भाग मका पवना पण ज्योतरनंस मका भलायकी मिळतली. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुझ्या भोवर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगूं हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या वरवी. सरस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सपद दार देव बाप पूत आणि पवित्रत्न तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडुकार प्रागच्या बळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या संगता राव समसो संतोष म्हणटा सुमी जेजू मनशाचो इश्ट जावन चेलो सर थरांच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो. पिडागुंक दैवीक वैस म्हणले नाव तका पळो जाले येणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण नावडलो. आता त्याच्या पवित बालपणांत हांव मनशाक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशीर्वाद दिता. मगाचिनो सर आमची मागणी आणि त्या सवा त्याच बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिव्या. मागीर आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या कुटुंबांत सदांनीत शांती समाधान वस्ती करच्या खातीर बाळका जेजूची आशिर्वादां आमच्या कुटुंबाचेर आसूं दी म्हण आमी मागया. तशेंच आमी मागया आमच्या भुरग्या बाळां पासत आमच्या भुरग्यांनी बरें करून शिकोवन तांचो फुडार बऱ्या रितीन रुपीत जावचे खातीर बाळका जेजूची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. तशेंच आमी मागया जायते आमची भाव भयणी कश्टोन आसात पिडेंत वळवळोन आसात त्या सर भाव भयणीक बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिव्या. आस्पत्रेंत जावं दी आमच्या कुटुंबांत जावं दी आनी हेर खंयच्याक कारणाक लागून एक्सिडेंटाक लागून आनी मारेकार पिडेक लागून कश्टोन आसच्या सर आमच्या भाव भयणीक त्याच बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिव्या. तशेंच आमी मागया जायते आमचे भाव भयणी परगांवांत वावर करून आसात कश्टोन आसात दीस रात म्हणले बरी काम करन तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या भुरग्यां बाळां खातीर जायते कश्ट काडून आसात तांचे पासून आमी मागया. तशेंच आमी मागया कोण्या पुरा आमची मागणी विसरला कोण्या पुरा आमी बसयला तांचे पासून आमी मागया. सर आमची मागणी सांगातांक घालन आमी म्हणया ए भाग्यवंची जुबाळका तुजी सर पदव्याचे पितरा उगडा पिकिल्ली आसता आनी तुजो हात बसावन दिवंक उकलेलो आसता. तुका पातळीन उलो मारतल्या सकळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी
आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आनी देव सपोत मनीसलो आनी आमचे मदें जियेलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन आनी देव सपोत मनीसलो आनी आमचे मदें जियेलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन आनी देव सपोत मनीसलो आनी आमचे मदें जियेलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन आनी देव सपोत मनीसलो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जशे आदी तस्सो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जशे आदी तस्सो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जशे आदी तस्सो आता आनी सदां सर्वता आमेन जेजू बाळकाक मागणे या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचे एक आकृतीची दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपोड आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार संदी आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी कारण आमचे वयले सकश्ट आनी निराशपण आनी भुजावान आमकां घाल बाळका जेजून आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केल्लें आसा सर बरेपणा खातीर एक घडी पळोवन मौन रावया आनी बाळका जेजूक आमी कळसांत थावन अर्घां दिवया उपकारी कळजान सांगात आमी म्हणुया हे भोव उदार बळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्या हे देवळा उपकारा खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजो काकुळती आमी वळणीतल्या तुजा वांगडा सायम सोदे रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातिणी तुजे आमी दवरता तुज्या आजपांच्या इमाची मारेपात तुजी भक्त सगळी आमी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दी सरस्वती आणि महिमा तुका बाळका जेजू आमेन स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सगळे रो आणि तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तो रो आणि तुमकां सांभाळू तुमच्या मुखल्यान तो रो आणि तुमकां वाट वरू तुमच्या पाटल्यान तो रो आणि तुमकां राखू तुमचे वयर तो रो आणि तुमकां आशीर्वाद देऊ जो बापा आणि पवित्र सगळे जेता आणि राज करता ससनाच्या ससनाक Wow.